हय आमी हांवें गव्हर्नराक एक लेटर बरयल्लें आसा की जें गव्हर्मेंट जें चल्लां तें गव्हर्मेंट आसूं नसल्याक अशें जमा आसा आनी तांचो एक MLA कमी जाल्ले कारणान सिंगल लार्जस्ट पार्टी म्हणून काँग्रेस परत आसा तेन्ना हेची जर हेचे पयलीं 5 हिस्ट्री जर पळयत जाल्यार सरकार जेन्ना निसटता खुर्ची जेन्ना वयता पावराची तेन्ना ते खंयच्या लेवलाचेर पयलीं गेल्ले आसा आनी तसलो प्रसंग येवचो न्ही आनी येदा कदाचित जर तेणी असो विचार जर केलो की राष्ट्रपती राजवट लावप किंवा सस्पेन्शन एनिमेशन किंवा हांव डिजॉल्व अशें कितें विचार करीत जाल्यार ती महामहिम गव्हर्नरा कडेन आमी रिक्वेस्ट केला तुमी तांकां मान्यता दिवची न्ही आनी एज ए सिंगल लार्जस्ट पार्टी तेमी आमकां संदी दिवची जी आमी पयलीं पासून मागत आसात तेन्ना पयलीं आमी सिंगल लार्जस्ट पार्टी आमी तेजेर संदी आमकां पयलीं दिवची म्हूण मागल्ली आमकां दिवप जालें ना एटली आतां आमी परत तीच हें करतात की सरकार सद्या सरकार जो आसा CM खूद आसा CM तेंच्या मंत्र्यांक मेळप जायना आमदारांक मेळप जायना गोंयचे जे प्रश्न आसा ते तशे आसात आनी सरकार ना की बरोबर म्हळ्यार आसूं नसल्याक जमा आसा आनी आयकपाक वेगवेगळे येता की कित्याक सरकार करपाक शकता डिजॉल्व करपाक शकता हें तें म्हळ्यार कित्याक तांकां तेंचेर आमी हेज्या पयलींचो जर तेजी हिस्ट्री पळयत इतिहास जर पळयत जाल्यार ते खंयच्या लेवलार वयतात असलो प्रसंग येवपाक जायना ही आमी विनंती केल्या आनी तेजे भायर आमी टायमूय मागला सविस्तर चर्चा करपा खातीर आमकां टायमूय दिवचो आमचे लिगल सेल अध्यक्ष किंवा आमचे सिनियर मेंबर आसात तांकां 7-8 मेंबरांक आमकां टायम दिवचो असो आमी गव्हर्नरा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली आमी तांच्या ADC मार्फत तांकां आमी टायम आमकां दिवचो म्हणून विनंती केल्या ते म्हाका म्हणलें की मॅडमी कडेन विचारता आनी सांगता पूण आजून फोन आयलो ना पूण आमी टायम मागलो आसा